तिसरीच्या भायर जो आमचो प्रोटेस्ट आसलो तेचो आयज तिसरो दीस आसा. 2 राती जाल्ल्यो आसा आनी हो तिसरो दीस सुरवात जाली. आतां दनपार जाल्ली आसा, सांज जाल्ली आसा. आनी आतां लेटस्ट आमकां जी अपडेट आसा ते आमचे 2 डिमांड जे घातलेले. एक म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हे जे आसा हे कन्स्ट्रक्शनाचे, आनी दुसरे जे आसा ते कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉलाचे. आतां हितूंचो एक जो आसा एक डिमांडाचेर आमकां आतांच तर 5-10 मिनटां पयलू आमकां हांगा स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती TCP डिपार्टमेंटाचे थ्रू आमकां गावल्ली आसा. आनी हेजेर जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हांकां ही ऑर्डर काडल्या. हांव तुमकां ऑर्डर वाचून दाखयता. स्टॉप वर्क ऑर्डर whereas the technical clearance order having reference number so and so dated 26/03/2024 was issued to you for proposed construction of hotel building revised plan in plot number 358 of subdivided land under survey number 14/1 and 2, 15/1, 16/1, 17/1, 2 and 3, 18/1, 19/1, 2 and 3, 20/1, 2 and 3, 21/1, 2, 88, 31/1 and 35/1 at village Bambuli, Tiswadi Taluka. And whereas the said technical clearance order was subject to the condition that necessary NOCs if required from concerned authority under building bylaws if any to be obtained prior to the construction work. And whereas it is observed that you have undertaken construction activities without obtaining prior environmental clearance as prescribed under EIA notification 2006, and therefore you have violated the condition as speculated in the said technical clearance order dated 26/3/2024. And whereas the direction of the government with note dated 30/4/2025 are received to immediately put a stop to the construction activity for non-compliance of condition imposed as above. Now therefore you are directed to immediately stop the ongoing construction activity for non-compliance of condition as above imposed in the technical clearance order dated 26/03/2024. वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हांकां धाडलेले आसा. तशेंच पंचायत सरपंच तुर्का बांबोली विलेज पंचायत. आतां सगळ्या गोंयच्या जनतेन पळयलां की हो जो डिपार्टमेंट आसा TCP डिपार्टमेंट हो न्हिदलेलो आनी तांकां जागे करपाक आमकां हांगा रावचें पडलें. इतले फावटी आमी हांगा येयले, आमकां गेटी भायर दवरिले आनी हो पुरावो आसा. ह्या विश्वजीत राणाक सांगपाक सोदता हो जो आसा हो पुरावो आसा. तूं कायद्याचें म्हणटा पळय हो कायदो आनी आमी खंय कायद्याच्या भायर वचना. हो कायदो घेवनूच आमी तुमकां सांगता. आनी हे तुमी कायदो समज आयकलो हो पयलीं खरें म्हटल्यार TCP डिपार्टमेंटान स्टॉप वर्क हाडपाक जाय बट TCP डिपार्टमेंटान ते हाडलें ना. आनी तेकाच लागून आमी प्रोटेस्टाक बसले. आनी आयज म्हळ्यार काल पासून तेंच्यांनी स्टॉप वर्क काडूंक ना. कित्याक काल जेन्ना एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे थ्रू स्टॉप वर्क येयल्लो तेन्ना अशें ते डायरेक्ट काडपाक शकताले. मात हांवें परत लेटर केलें तांकां. काल लेटर केलें आनी दोनूय प्रोजेक्टाचे केल्ले. हे एक आनी दुसरो तो कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा ते दोनूय हेंचे केल्ले. पण हेजो एकूच आमकां आतां सद्याक तरी मेळिल्लो आसा. सकाळीं जेन्ना आमी फायंड आवट केल्ले तेन्ना ते सांगपाक लागले की दोनूय हांकां काडटले म्हणून. पण अजून पर्यंत दुसऱ्या प्रोजेक्टाचो आमकां अजून पर्यंत स्टॉप वर्क जो TCP थ्रू आसा तो मेळिल्लो ना. सो आतां हेजे आमी जे आसा ते लिगल एडवायस घेतले. त्याक आतां आमच्या हातीन आतांच पडला. सो आमी आमच्या लिगल एडवायजरा कडल्यान लिगल एडवायस घेतले की हेच्या फुडें कशें कितें करपाक शकता, हेजेर एक्शन कितें करपाक शकता हेच्या बाबतींत. आनी दुसरें आमी सद्याक तरी वाट पळयता की दुसरो जो कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा हेजेर कित्याक लागून अजून पर्यंत तेंच्यानी स्टॉप वर्क काडूंक ना. आनी तेजी आमी वाट पळयता की ती केन्ना येतली. आनी तशेंच आमी दुसरें सांगलेलें की आमी हेची फाट सोडपाचें ना म्हणून. आतां आमी ऑलरेडी सगळीं लेटरां जी आसा जी केल्लीं आसा तितून आमी पुलिसेंक घातलेले आसा, CMाक घातलेले आसा की हे जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा जे जेन्ना हांव इन्स्पेक्शनाक गेल्लो बाकीचे इन्स्पेक्शनाक गेल्ले तेन्ना हे तोंड फोडून सांगताले की आमची सगळी परमिशन आसा आनी ही कामां जी आसा ती आमी लिगल्ली करता.
हो जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट अँड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड ही जी कंपनी आसा, हे कंपनीचे जे थंय मॅनेजर आसले जावं डायरेक्टर आसले, हे आमच्या तोंडार सांगताले की आमी हे करता म्हणून. सो ताका लागून आमी आतां हे लेटर केला कंप्लेन करपाक की हेंचेर FIR रजिस्टर जावची एज पर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, कित्याक हेंच्यांनी हे वायलेट केल्लें आसा. तशेंच हे कामाक जे हेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना, जावं ते DCP डिपार्टमेंटाचे आसूं जावं ते पंचायतीचे आसूं, हेंचेरूय FIR लॉन्च जावपाची गरज आसा. हे आमी डिमांड जे आसा ते चीफ मिनिस्टराक धाडलेले आसा. होम मिनिस्टर सेम चीफ मिनिस्टरूच आसा, सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस आसा, आमचो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, DGP आनी पुलीस इन्स्पेक्टर हांगासर पुलीस स्टेशन, हांकां सगळ्यांक आमी हे लेटर करतले. आनी आमकांय पळोवपाक जाय आयज हो होम डिपार्टमेंट जो चीफ मिनिस्टर अंडर आसा हो हेंचेर FIR रजिस्टर करता काय ना. कित्याक एवरी टायम जी फोटिंगपणां आयज चल्लेलीं आसा गोंयांत, आनी ह्या बिल्डर लॉबींग ह्या देल्लीकारांक जो सपोर्ट हो सरकार BJPचो दिता, तो सपोर्ट इतलो पूर्णपणे म्हटल्यार पयसो घालता म्हणून दिता काय कितें, हो व्हडलो प्रश्न आसा. समज नासलो जाल्यार आमकां हांगा बसचें पडचें नासलें. हांगा आयज आमचे सगळे दीस रात हांगा बसता निशेध करून. सो आमी आतां वाट पळयतले की दुसरो जो स्टॉपवर्क आसा तो आमकां केन्ना मेळटलो, आनी हेजेर आमी आमचो लिगल एडवायस जो आसा तो लिगल एडवायस आमी घेतलो. जशें विरेशान सांगलें की आमकां आतां एक जो बोळेचो मेगा प्रोजेक्ट आसा तेचे स्टॉप ऑर्डर सद्या DCPन काडलेली आहा. आतां पयर एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाची येयल्ली, आयज DCPची येयला. सो एक एक करून विक्री आमच्या वाटेन येत आसा. तशेंच आयज आमचो अजय बाब आमचे रेव्होल्युशनरीज आनी थंयचे लोकल हांकां घेवन पंचायतीन गेल्लो. पंचायतीन सेक्रेटरीक मेळ्ळो, सरपंचाक मेळ्ळो, आनी तांकां जी स्टॉप ऑर्डर हेच्या पयलीं एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान काडले ती तांकां परती कालूय तांकां दिल्ली. आयज वचून तांकां पर्सनली तांकां एक्सप्लेन केली आनी तांकां जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा ते तेंचे आतां फोर्टनायटीक मिटिंगेक ते घालतले आनी ते लायसन्स आहा ते रिवोक करपाचे आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा, डिमांड केल्लो. मागीर आमी DOP कडेन गेले. DOP कडेन वचून परते तिकाय सांगले की सरपंच आनी सेक्रेटरी ह्या दोगांकूय इन्स्ट्रक्ट कर की तेंच्यांनी टायम वेस्ट करचो न्हू आनी जाता तितले बेगीन हे जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा ते फाटी घेवचे. आनी आतां पळयत जाल्यार तेंच्यांनी सद्या एकाच प्रोजेक्टाचे आमकां स्टॉप ऑर्डर दिल्ली आसा आनी आमी मागलेले की आमकां दोनूय प्रोजेक्ट जे आसा पळय ते टोटल तेजे स्टॉप ऑर्डर ह्या डिपार्टमेंटाच्यान जाय जाल्यार तेंच्यांनी सद्या तरी एकूच दिल्लेलें आहा. आनी आतां हे घेवन आमचे जी लिगल टीम आसा तेजे कडेन आमी वयतले आनी बसतले सविस्तर हेचेर चर्चा करतले की आतां ह्या फुडें आमी कशें कितें करपाक शकता आनी कितें फुडें मार्ग आसा ते. सद्या तरी एकूच येयला, पूण दुसरी येयसर तर आमी हांगाच बसतले आनी ह्या ऑर्डरीचेर फुडें कितें करपाचें हेचो अपडेट तुमकां आमी रात मेरेन तुमकां राती जेन्ना आमची परती एकदां प्रेस कॉन्फरन्स आसतली तेन्ना तुमकां आमी दितले. तो मेरेन आमी दुसऱ्या ऑर्डरीची वाट पळयतले. तुम्ही सांगलेले पळय ते काम बंद आसा म्हणून दुसरे जे आहा ते, सो तेजी स्टॉपांनी ऑर्डर मागता. हय पळय कशें आसा, काम जें आसलें तें काम कंटिन्युअस चालू आसलें. हें आमी अपडेट दीत आसले. काल सांजे पासून तें काम चालू आसलें. मात तांकां जेन्ना स्टॉपवर्क ऑर्डर जी आसा ती गावली, तेंचो सेक्युरिटीन ती ऑर्डर घेतली. हांवें अपडेट घेतलो रातचो, तेन्ना रातचें तेंचें काम बंद आसा म्हूण सांगलें. आयज आमी परत अपडेट घेतली की तेंचें काम चालू आसा, सद्याक तरी बंद आसा म्हूण सांगलां. पण चालू जावंकूय शकता. ताका लागून जी बाकीची स्टॉपवर्क ऑर्डर आसा, जावं ती पंचायतीची जावं ती DCPची, ही आमी डिमांड केला. आयज DCPची आमकां गावल्ली आसा. पंचायतीकूय अजय आनी बाकीचे आमचे लोकल्स जे आसा ते वचून थंय तेंच्यांनी विचारले पंचायती तुमी इश्यू करतले काय ना. एज पर लॉ ते करता म्हणटा, पूण पळोवपाक जाता कितें करता ते. तशेंच DOPकूय सांगलां तांकां इन्स्ट्रक्ट करचें म्हणून, कित्याक पंचायत सामकी स्लो जाल्या ताका लागून एवरी नाव एंड देन आमकां धांवचें पडटा थंय. आतां हो स्टॉप वर्क ऑर्डर घेवन समज परत काम चालू केलें जाल्यार एज पर लॉ तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. एज पर लॉ तांकां इम्प्रिजमेंट आसा. सो हे लास्ट टायम हांवें सांगलें अकॉर्डिंग टू एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट तांकां 5 वर्सांचो अप टू 5 years इम्प्रिजमेंट आसा, अप टू 1 lakh ऑर बोथ फायन आसा. सो हे जे आसा हे कायदो सांगता, आमी सांगिना आनी ह्या विश्वजीत राण्याकूय
आयज खंय ना खंय कायदो शिकोवपाची गरज आसा. तेणेन म्हाका दिसता तेच्या बापाय कडल्यान मातशें तरी ट्युशन घेवचें. तेणेन ट्युशन सारकें घेवंक जाय दिसता. सो त्या ट्युशनाक परत वयचो पडटलो तेका. तो भाशणां खूब दिता आनी भाशणां दिवनूय आमकां खूब शाणपणाय सांगता. सो हें खरें म्हटल्यार तुका लज आसा, विश्वेश राण्याक लज आसा. कित्याक तुजो डिपार्टमेंट जो खरें म्हटल्यार त्या डिपार्टमेंटान पयलू स्टॉप वर्क ऑर्डर काडपाक जाय आसली. कित्याक तुजो मेन परमिशन सगळी TCP डिपार्टमेंटाचे थ्रू गेल्ली. पण हें कोणाक काडचें पडलें, एनवायरमेंटाचे थ्रू येवचें पडलें. सो ही विश्वजीत राण्याक व्हडली लज आसा. तशेंच जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेणेन एक उतर पासून ह्या इश्यूचेर काडूंक ना. तेकाय लज कित्याक BJP सरकार कसो चलता, अंदाधुंदीचेर कसो चलता हो पूर्णपणान एक्सपोज जाल्लो. आनी एक आमचो डिमांड आसा आतां हे जे कंप्लेंट्स आतां जे FIR आमी घातले कंप्लेंट घातलेली आसा पुलीस स्टेशनार दिल्ली आहा. सो हेंचेर हे काम तेंच्यांनी परमिशन नासतना केला म्हणून आमी सगळ्यांची नांवां घातला. भितर प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा आनी बाकीचे जे ऑफिसर जे इन्स्पेक्शन केल्ले नाजाल्यार जे सिग्नेटरी आसले कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे ते सगळ्यांची नांवां घालून आमी दिल्या. आमकां जाय हेंचेर एक्शन जाल्ली की अजून मेरेन एक आमदार एका स्टेटीचो आमदार रस्त्याचेर हांगा फुटपाथाचेर बसता जस्टिसाक लागून जाल्यार गोंयच्या CMा कडल्यान अजून मेरेन एक स्टेटमेंट येयल्लें ना. तेणी आमदाराक फोन करून विचारूंक की बाबा तुजो प्रश्न कितें आहा, कितें करया, कित्याक कितें कितें तुमचो हो डिमांड कितें आसा, कितें बसून उलोवपाक जाता काय म्हणून. कित्याक हे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली CMाची की तेणी आमदाराक फोन करून विचारचें. कित्याक तो हांगा तर येवपाचोच ना, ताका हांगा येवपाक टायम मेळना जाल्यार तेणी फोन करून विचारपाक जाय आसलें बाबा कितें आहा काय म्हणून. आतां तूं येवंक ना ते येवंक ना, एटलिस्ट आमी जी कंप्लेंट घातल्या ह्या ऑफिसरांचेर आनी हे जे दिल्लीकार आसा हेंचेर FIR जावपाकूच जाय आनी तेंचेर नेसेसरी एक्शन तुमी घेवपाक जाय. कित्याक तेंच्यांनी आमच्या एनवायरमेंटाची पाड घातलेली आसा आनी एक खबर आसतना घातलेली आसा, जाणून बुजून घातलेले आसा. हे बेश्टो अननोईंगली जावंक ना, ही गजाल नोईंगली जाल्ली आसा. सो आमकांय पळोवपाक जाय की CM प्रमोद सावंत जो होम मिनिस्टर आसा तो कितले पुलिसांक हांगा यूज करतलो आनी कितले कायदो फॉलो करून तेंचेर एक्शन घेतलो. तुमचो सिटींग प्रोटेस्ट अजून चालू आसतलो? आतां सध्या तरी आमचो चालूच आसा. कित्याक अजून हेचेर आतां ही ऑर्डर तुमी येवच्या पयलीं 10 मिनटां पयलीं आमच्या हातीन पडलेली आतां. हेचेर फुडें कितें एक्शन घेवपाचें, फुडें आमचो स्टेप कितें आसतलो तो लिगल एडवायस घेवचो पडटलो. बाबा हीच आमकां पुरो काय आनी फुडें कितें आनीक जाय पडटलें. कित्याक दुसरी तर अजून मेळोंक ना. सो जो मेरेन दुसरी मेळना तो मेरेन तरी आमचें सध्या तरी चालूच आसा. सो एकदां लिगल ओपिनियन घेतल्या उपरांत आमी डिसायड करतले की फॉलो अप करपाचो काय कंटिन्यू करपाचो. सो रातचे तुमकां आमी अपडेट दितले अरावंड 7 to 8 PM अशें अपडेट दितले. सो तेन्ना प्लीज तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की ती प्रेस कॉन्फरन्स आमी टायम घालतली तुमकां, तेन्ना मातशी तुमी अटेंड करची. मनोज आनी एक न्यूज येयल्या आतां राजेश नायकाक सस्पेंड केला. हो एक न्यूज आत्ता पळय प्रेस चलतानाच एक न्यूज येयल्या. एक बरी गजाल आसा सगळ्या गोंयकारांक लागून की राजेश नायक सध्या सस्पेंड जाल्लो आसा. आतां तो आमकां तेजें टेम्पररी सस्पेन्शन नाका, आमकां तो टर्मिनेट जाल्लो जाय, आमकां तेका भायर मारलेलो जाय. कित्याक हो एक्सटेन्शनाचेर आहा. हे जे सरकार जशें पोल्युशनाची गजाल सांगता 15 वर्सां जाली डिझल गाडी कितें भायर दवरपाची तिचें परतें रिन्युअल जावपाचें ना, तसो ह्याय मनशाक आतां भायर मारपाचो टायम येयल्लो आसा. हें इंजीन काबार जाल्लें आसा, नाजाल्यार हे जे इंजीन आसा राजेश नायकाचें हें गोंयच्या इंजिनाक हांगा पाड घालता आमच्या. सो ह्या राजेश नायकाकूय घरा बसोवपाचो टायम येयल्लो आसा. हेंच्याय फाटल्यान आमी लागतले. राजेश नायकाक आमी काल वॉर्निंग दिल्ली की तुज्या कडेन येतलेच म्हणून. आयज जर आमच्या हातीन हें पडना आमी 100% थंय पावता आसले. आनी एक सांगता, राजेश नायकूच न्हू, जो परेश गायतोंडे ह्या मॅटरान जो इन्वॉल्व आसा FIR दिवपाक, लँड कन्वर्ट करपाक आनी तेंचो RCC कन्सल्टंट हो परेश गायतोंडे आसा, ह्या परेश गायतोंडेच्याय फाटल्यान आमी लागतले. हे कोणाकूच सोडपाचें ना. हें आतां आंदोलन हांगल्यान ह्या सानंद्रेच्या ह्या बांबोळच्या गांवांच्यान चालू जाल्लें आसा. हे गोंयभर पावतले. जे ऑफिसर लोकांक केअर करिना, गोंयकारांचो टॅक्साच्या पयशांनी पगार घेता आनी दिल्लीकारांक लागून काम करता, ह्या सगळ्यांक लॉच करतले आमी. फाल्यां तेच्या फॅमिलीक, तेच्या भुरग्यांक स्कुलान वयतना, कॉलेजीन वयतना, तेच्या बायलेक खंय बाजारान वयतना लॉच जाता, आमकां पडलेलें ना. कित्याक ते आयज आमच्या एक्झिस्टन्साचेर ते हात मारतात, एक्झिस्टन्साचेर आमच्या वार करतात आनी तो वार आमी सहन करपाचो ना. हांव तेंच्या फॅमिली कडेन मागता की तुमी तुमचे कोण फॅमिली मेंबर्स नाल सोयरे ह्या डिपार्टमेंटांनी असली कामां करता आनी तुमकां घरान हाडून पयशे हाडून फॅमिली टूर करता, नाजाल्यार व्हडले कितें घरान गॅजेट्स बीन घेता, व्हडले बंगले बांदता, तांकां सांगा तांकां लॉज आमी 100% करतले आनी तेंचेर ज्या टायमाचेर गरज आसा तेन्ना FIRूय करून तांकां भितरूय उडोवपाचो प्रयत्न आमी करीत रावतले. मनोज, आता तुमची एक बॅटल हें आहा पळय ती फुडली बॅटल तुमची आसली लिगल बॅटल.
कित्याक हे जे पळय हें सगळें केलां तेजेर चॅलेंज जाता लिगली Yes. सो ती तयारी तुमची कशी हय तीच तयार तेकाच लागून आयज आमच्या लिगल एक्सपर्टा कडेन आमकां उलोवपाक जाय लिगल टिमी कडेन उलोवपाक जाय कित्याक हे फुडलें जे बॅटल आयज आतां मेरेन आमी हांगा बसला आतां हांगाल्यान जर आमी कॉल ऑफ केलो फाल्यां दुसरें आसा आमचें दिवपाचें आनी हें जर जावन कॉल ऑफ जाता जाल्यार फुडली जी फायट आसतली हें सगळें फॉलोअप करपाचें आसतलें कित्याक हेंच्यांनी चूक केल्या तांकां पनिशमेंट जावपाक जाय ती फुडें व्हरपाक जाय आनी तेजी तयारी आमी दवरलेली आसा हेच्याय पयलीं तुमकां सांगता जेन्ना पुलिसांनी म्हाजेर केसीस घातलेले फेक केसीस घातलेले तेन्ना त्या पुलिसांक कोर्टान व्हरोन तांकां माफी मागपाकूय आमी लायिल्ले आसा सो हेंकांय तेच हेचेर हाडपाची तयारी आमी दवरलेली पूण ह्या फावटी आमी माफी घेवपाचें ना आमकां तेची एपोलॉजी नाका कित्याक तेंच्यांनी ते पर्सनल मॅटर आहले हांगा तेंच्यांनी एनवायरमेंट आमचो डॅमेज केल्लो आसा आमचे एक्विफर्स डॅमेज केल्ले आसा आमचो गांव पिड्ड्यार केल्लो आसा सो तेका लागून तांकां माफी ना तांकां एपोलॉजी आमी एक्सेप्ट करपाचें ना सो जाता तितले फुडें जे मॅटर व्हरपाक जाय ते व्हरतले थँक्यू